गिराण हो असो एक सेलेस्टियल इव्हेंट आसा, खगोलशास्त्रीय घडणूक आसा. त्याचो भंय समाजान भरपूर पसरलेलो आसा. हं. म्हाका जाल्यार दिसता की तो कारणा शिवाय जाल्लो आसा. आतां हं, सद्याक. हं, हं, पयलींच्या वेळार कितें जाल्लें की अ, अशे तरेचो भंय जावप स्वाभावीक आसलें. हं, कित्याक त्या वेळार तेच्या फाटलें कारण खबर नासलें कोणाक. हं, आतां सायन्स इतलें डेव्हलप जाल्लें आसा, तेच्या हं, फाटल्यान कारण आमकां खबर आसा कित्याक लागून घडटा तें. सो हं, बारीकशे प्रिकॉशन समज घेतले जाल्यार हं, ते सोंपेपणान तो गैरसमज पयस जावपाक जाय आसलो. हं. पण तो जायना. सो गिराणां बेजिकली 2 प्रकारचीं आसता. एक म्हणटा तें चंद्रगिराण आनी दुसरें सूर्यगिराण. सूर्यग्रहण. सो सूर्यगिराणूच समज धरलें हं, जाल्यार तेच्या विशयी वायट गजाली आमी आयकला म्हणटा त्यो की गिराणाच्या वेळार कांय खावप जेवप ना. हं. म्हणजे भायर सरप ना हां. घरांतल्यान, खासा करून प्रेग्नंट वुमन गुरवार बायलो ज्यो आसा हं, तांकां भरपूर रेस्ट्रिक्शनां घातलेलीं आसता. सूर्यगिराण केन्ना घडटा? अमावाशेच्या दिसा घडटा, ज्या दिसाक हं, आमकां चंद्र दिसना. हं, सो हं, त्या वेळार कितें जाता, सूर्य, चंद्र आनी पृथ्वी एका रेशेन येता. हं. आनी जेन्ना चंद्र मदीं येता सुर्याच्या, तेन्ना स्वाभावीक की तो सुर्याचो जो पोर्शन आसा तो धांपता. धाकटा. सो पयलींच्या वेळार असो समज कितें आसलो की कोण तरी राक्षस येता आनी हं. सुर्याक खाता. सूर्य गिराणाक वायट करपाचें कारण कितें काय म्हणल्यार, आतां सूर्य आमकां खबर आसा खूब पॉवरफूल, हां. म्हणजे सोंपेपणान तेजे कडेन डायरेक्ट आमी पळोवपाक शकना. आनी हं, सिन्स ही येदी व्हडली घडणूक, म्हणजे हं, लोकांक तेच्या विशयी एट्रॅक्शन जातलेंच न्हू. हं, आवड निर्माण जातली आनी ते पळोवपाक वयतले. सो पळोवपाक वयतना कितें जातलें, आपले दोळे पिड्यार करून घेवपाक शक्यता हं. भरपूर आसली. हां. कित्याक त्या वेळार तशे प्रोटेक्शन नाचता. इक्विपमेंट नासले, जशे हं, आतां आतांच्या हितून आमी सोलर फिल्टर वापरता, तशे त्या वेळार नासले. हं, सो दुसरें गिराण जे आसा ते चंद्रगिराण. सो चंद्रगिराणाच्या वेळार तशेंच जाता की त्या वेळार कितें जाता की पृथ्वीची जी सावळी, म्हणजे आतां ह्या वेळार अलायनमेंट मातशें चेंज जाता. सूर्य, पृथ्वी आनी चंद्र हे हं, एका लायनीन येता. म्हणजे चंद्र पृथ्वीच्या फाटल्यान आसता आनी त्या हं, वेळार कितें जाता, पृथ्वीची सावळी जी आसा पळय ती हं, चंद्राचेर पडटा आनी चंद्र धांपता. हं, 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 चंद्रगिराण पुनवेच्या वेळार जाता. हं, आनी जेन्ना पृथ्वीची सावळी तेजेर पडटा हं, तेन्ना ते आमी म्हणटा की चंद्रगिराण लागलें म्हणून. हं, हं, हं. पूण चंद्रगिराणाच्या वेळारूय सेम गजाल. आतां चंद्र पळोवपाक कितें वायट, म्हणजे चंद्र आमी हरशीं म्हणून पळयताच. हं, आनी चंद्राचे आमच्या मनीस जातीचेर खूब उपकारूय आसा, म्हणजे पृथ्वीचे सायंटिफीक टर्म्सांनी म्हणीत हं, जाल्यार. हं, म्हणजे चंद्र एक बरी गजाल हं. पृथ्वी खातीर. पृथ्वीचेर जे लायफ आतां आमी उरला पळय न्हू, ते स्टेबल करपाचें काम चंद्र करता. चंद्र. हं, सो हितून वायट अशें म्हाका कांयच दिसना. सो हं. ते कितें जालां, सूर्यगिराणाचे जे वायट समज जो आसा पळय तो चंद्रगिराणाचेरूय लागू जालो.